भुरग्यांनो, तुम्ही पदेराक पळयला आसतलो न्ही. सकाळी फुडें पोंक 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 असो आवाज येता, वा सांजे वेळार पोंक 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 करून आवाज येता. कोण करता तो आवाज? बरोबर, पदेर. कोण हो पदेर? पदेर जो पाव, उंडे, पोळयो, कांकणां हे जिनस घेवन येता आनी सगळ्यांक आपूण आयला तें कळपाक जाय म्हूण तो पोंक पोंक करून कोर्नो वाजयत येता. बरोबर न्ही? तर आयज आमी ह्या पदेराचेर कविता शिकया. पयलीं आमी कविता वाचत वाचत अर्थ जाणून घेवया आनी मागीर निमाणे कडेन कविता गावया बी. चलात तर वाचत म्हजे फाटल्यान. पदेर म्हज्या भावा, वेळ काडिनाका, पोळयो उंडे बेगीन दिगा, भूक लागता ताका. म्हळ्यार जेन्ना पदेर येता तेन्ना ह्या भुरग्यांची आवय पदेराक सांगता, आरे बाबा भावा, बेगीन तांकां पोळयो आनी उंडे दी, तांकां भूक लागल्या. च्या घेवन बसल्यात ती, वाट पळयतात तुजी. तांकां पोळयो उंडे बेगीन दी. तांकां थार जायना, रावपाक जायना, बेगीन तांकां खूब भूक लागल्या. हांगा पळयात, हो पदेर आयला. ताणें पोळयो हाडल्यात, उंडे, पाव, कात्रे पाव, कांकणां. पळयली? फुडें वाचया. पदेर तुजे उंडे रुचीक लागतात बरे, तूप लावन खायत जाल्यार मनीस जातात गोरे. दी दी उंडो दी, दी दी पोळी दी, दी दी उंडो दी, दी दी पोळी दी. म्हळ्यार भुरगीं सांगतात, पदेर तुजे उंडे रुचीक लागतात. रुचीक लागता म्हणजे बरे लागतात खावपाक. आनी तुका खबर आसा, जर ताका तूप लावन खाल्लें जाल्यार तें आनीक बरें लागतात. आनी ते तशें खाल्ल्यार मनीस गोरे जातात खंय. मनीस गोरे जातात म्हणल्यार कितें? खऱ्यांनीच काळो आशिल्लो मनीस गोरो जाता अशें न्हय, तर तो मनीस अशें तूप लावन पाव खाल्ले जाल्यार ताची भलायकी बरी जाता, म्हणल्यार ताका आनीक घटवाय मेळटा. म्हणून तो म्हणटा, दी दी उंडो दी, दी दी पोळी दी, दी दी आमकां खावपाक पोळी दी आनी उंडो दी. हे पळयात, पाव, उंडे, तूप. हे तूप लावन पावाक खाल्ले जाल्यार ते आनीक रुचीक लागतात आनी आमकां आनीक घटसाण मेळटा. फुडें वाचया. पदेर आमचो आयलो, दारा मुखार रावलो, एक एक करून पदेरान सगळो माल खपयलो. घे घे उंडो घे, घे घे पोळी घे, घे घे उंडो घे, घे घे पोळी घे. तर जेन्ना पदेर येता तो कोर्नो वाजयत येताच आनी सगळ्यांच्या दारान वता. आनी भुरगीं वा जाणटीं घरा भायर येतकच तांकां पदेर मेळटा. तो कितें करता? आपल्या कडेन आशिल्ले जिनस सगळ्यांक एक एक करून खपयता. म्हणल्यार जिनस म्हटल्यार कितें? म्हाल. म्हाल म्हटल्यार जिनस ताणें हाडलेले. पाव, उंडे, कांकणां, पोळयो हो सगळो म्हाल तो खपयता. खपयता म्हटल्यार सगळ्यांक दिता, विकता, पयशे घेता आमचे कडल्यान आनी तो आमकां ताणें हाडिल्ले जिनस दिता. आनी म्हणटा कसो, घे घे उंडो घे, पोळी घे म्हणटा न्ही. पळयात, पोळयो आनी हे उंडे. हो पळयात पदेर. भुरगीं कशीं घेतात पळयात, केदे व्हडले पाटी आसा पळयात, कितलो म्हाल भरिल्लो आसा तातूंत. आनी तो आपलो म्हाल असो खपयता. आतां म्हजे कडेन ही कविता बरयल्ली आसा, हांव म्हणून दाखयतां, तुमी आयकात. पदेर म्हज्या भावा, वेळ काडिनाका, पोळयो उंडे बेगीन दिगा, भूक लागता ताका. पदेर तुजे उंडे रुचीक लागतात बरे, तूप लावून खायत जाल्यार मनीस जातात गोरे. दी दी उंडो दी, दी दी पोळी दी, दी दी उंडो दी, दी दी पोळी दी.
पदेर आमचो आयलो, दारा मुखार रावलो, एक एक करून पदेरान सगळो माल खपयलो. घे घे उंडो घे, घे घे पोळी घे, घे घे उंडो घे, घे घे पोळी घे. आता ही कविता तुम्ही परतून परतून ऐकात, गावपाक शिकात आणि सगळ्यांक गावन दाखयात. बरें तर भुरग्यांनो, देव बरें करूं.